देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्त आयच्या दिसा जेरुसलेम शहरा वयर आपली दिश्ट कोसोन रडचे आमी पळयता. जेरुसलेम देवाचें पवित्र शहर जावन आसा आनी जेरुसलेम म्हणल्यार नांवाचो अर्थ जावन आसा शांतीचें शहर, समाधानाचें शहर म्हणून. पूण थंयसर म्हणटा जेजू क्रिस्त समाधानाक व्हरून पायता ती वाट आजपूण तूं जाणा जाल्लें जाल्यार म्हणून उद्गारचें आमी पळयता. वय भाव भयणीनो, आज शहराक पळोवन जेजू रडना, बगर म्हजी आनी तुजी कूड पळोवन, म्हजी आनी तुजी जिणी पळोवन जेजू उद्गारून आसा, जेजू रडून आसा. आमचे वयर ताची दिश्ट आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान आमची ही कूड, आम्हा सर्वांची कूड, मनशा कुळाची हर एकल्यांची कूड जेजू क्रिस्तान ताच्या रक्तान धुवन नितळ करून ताच्या रक्तान मोलाक घेतलां आनी ती कूड नितळ पवित्र सांबाळली जाय म्हणून. आनी ही कूड देवाचें मंदीर जायचें, जेजूचो आत्मो आमचे भितर जियेचें म्हणून आनी देवाची महिमा आमचे थंय परगट जायचें म्हणून जेजू क्रिस्तान मोलाक घेतलां. फर्स्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 6:19 आमी पळोवंक गेल्यार कळटा, तुजी कूड देवाचें मंदीर जावन आसा, पवित्र आत्म्याचें तें टेंपल जावन आसा आनी तुका तुज्या स्वंत कुशेक जिवंक न्ही, बगर तुका मोलाक घेतलां म्हणून सांगता. आनी ह्या कुडींत हांव देवाची महिमा परगट कर म्हणून आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्तान थंयसर उलो दिला. मात्र न्ही, ह्या कुडीचें मोल आमी पळोवंक गेल्यार फर्स्ट पिटर 1:19 भांगार रुपें तुका दिवना, बगर आई बावीण खतावीण जाल्ल्या शेळयेचें रगत तुज्या कुडीचें मोल जावन आसा म्हणून. वय आमकां व्हरतें मोल दिवन विकतें घेतलां देवान, कित्या पासून ताचें मंदीर करना. आनी तसो जेजू म्हणटा फर्स्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 3:16 तुजी कूड देवाचें मंदीर आनी देवाळ तूं जोगासणेन सांबाळ. जर तर देवाळ तूं नास करशी जाल्यार तुका हांव नास करतलो म्हणून. वय भाव भयणीनो, आमच्या कुडी विशांत आमची आस्त न्ही ही कूड. आमी चिंता म्हजी खुशी हांव म्हज्या खातीर जियेतां, म्हज्या एका संतोशा खातीर हांव जियेतां, हांव कशेंय जियेवेत, म्हजी विणसण म्हणून आमी जियोन आसा जाल्यार जेजू म्हणटा तुजी स्वंत कुशी करूंक न्ही ही कूड तुका दिल्या, बगर हांवें ही कूड रचल्या मात्र न्ही, मरण तुजें थंय आसल्यार मरण तें हांवें काडलां आनी तुजे थंय जीव हांवें दिला. आज म्हजे थंय बावार्थ दवरल्या हर एकल्याक ही बाचावी आसा. तुका नास जावचे पसून न्ही, बगर सस्नीक जिविता पसून रचला म्हणून जेजू क्रिस्त आमकां परत आपोवणें दिता. कित्या पासून म्हळ्यार ताका आमच्या विशांत बरेंच तो चिंतून आसा. आमचे वयर असो मोग आमी पातकी जावन आसतनाच देवान तसो मोग व्यक्त केला. आमी पातक्यांत आसतना ताणें त्या पाताक ताणें ताच्या कुडीर काण गेला आनी ताणें आमचो मोग केला. असो हो मोग आमी अनुभव करीचे. आनी जर तर जेरुसलेम शहर थंयसर नास जाल्लें, थंयसर संपूर्ण नास जाल्लें आमी पळोवंक शकता भाव भयणीनो. जेजूचें प्रवादन तें थंयसर संपूर्ण जालें. तशेंच भाव भयणीनो, आज आमकां थंयसर नास करूंक न्ही, बगर सस्नाक उठोवंक जेजून प्रवादन केलां. हांव पाटी येतां आनी हांव तुमकां आपोवन व्हरतां. कोणाक आपोवन व्हरता? कोणाची कूड मंदीर जाल्या आनी जेजूचो आत्मो कोणा थंय जियेता ताका मात्र पुनर्जिवनपण आनी सस्नीक जिवीत आसतलें. वय भाव भयणीनो, आज आमी परते पाटी परतुया, पातकाक पाट करया आनी त्या समाधानाच्या वाटेन आमी चलया. आमेन.